49वी हनुमान जयंती उत्सव आम्ही आज साजरा करतात आणि सकाळपासून आमचे प्रोग्राम चालू आहात. म्हणजे सकाळी आमचे हनुमान जन्म झालो सकाळी 6 वरांचेर 6:30 वरांचेर. त्याच्यानंतर भजन झाले, त्याच्यानंतर पावणी झाली आणि नंतर सकाळी आमचे 4 वाजता प्रोग्राम आशिल्लो आणि आता आमची आरती जावन आता आमचो महाप्रसाद चालू आसा आणि महाप्रसाद आमी आतां सुरू जाल्लो आसा. तशें सांजचे आमचे 5 वरांचेर पालखी आसतली. तशेंच रातची मागीर पालखी आमची शांतादुर्गा देवळा कडल्यान परत हांगसर परत देवळांत येता, परत गांवांत पावना हय परत गाडार वयता आनी परत मागीर ती आमची रातची सांजची मागीर पावणी आसता आनी तेच्या नंतर नाटक आसता. असो आमचो आयच्या दिसा प्रोग्राम आसता. तसोच फाल्यां मागीर आमचो परत आनी प्रोग्राम आसता. आमचो 2 दिसांचो उत्सव आसता. तर फाल्यां आमचे दीसभर कांय नासता. सांजचे आमचे मडकय मतदार भुरग्यांची रिकॉर्ड डान्स स्पर्धा आमी दवरलेली आसा. तशेंच सांजचे 9 वरांची पावणी आनी 9:30 वरांचेर आमचें कोंकणी नाटक दवरलेलें आहा आमी. म्हणजे आमची ह्या उत्सवाची स्थापना 1986 जाल्ली. 1986 आयज आमची हेका 39 वर्सां जाता हनुमान सेवा मंडळाक. त्या देवळाचेर एकूच देवूळ आशिल्लें वयर गडार. हे आमच्या भुरगेपणांत सुद्दां ल्हानपणा असो हांगा हें आशिल्लें तेन्ना सुद्दां हांगासर लोकांची गर्दी आसताली. पण चडशे फक्त लोक पळोवंक येतात आनी वयर वाड्याक कितें म्हणटा ह्या गाळशिरे म्हणजे गाळशिरे गांवांतलेच लोक हे वाड्या वयलेच लोक करता काय सगळे कोवळेचे सगळे लोक करतात. नाव कितें? म्हाजें नांव हनुमंत महादेव नायक. सांगा म्हाका सांगा कल्याण मारुती अरे सकले देवूळ पयलू स्थापन जालें काय मातशें आतां कितें जालां वयर वचपाक लोकांक त्रास जाता आनी गरमे दीस न्ही म्हणून ते सगळे कितले स्टेप्स आसा? जायना जाणट्या बिंट्या जायना म्हणून ते सकयलूय हें केलां.